The Mapusa Merchants Association are alarmed over the recent surge in robberies within the market area. They stated that 3 such thefts had taken place within a short period. Merchants within the market have faced significant financial losses due to this criminal activities pertaining by individuals believed to be masquerading as vendors from outside the area. Alongside these robberies, the loitering of vagrant and intoxicated individuals in the market both day and night has added to the security concern of the vendors. The MMA has appealed to the law enforcement authorities for increased security measures to safeguard the Mapusa market. They have specifically asked for increased surveillance during night hours, citing that most of the robberies occur after nightfall. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. आयज आमी म्हापसा SDPO आसात पळय जिवा दळवी सर आनी म्हापसा पुलीस PI आसा तांकां मेळपाक गेल्ले आनी तांकां आमी एक निवेदन दिलां की ते रिसंट आतां एक 8 दिसां भितर म्हापसा मार्केटान 3 चोऱ्यो जाल्यो 2-3 हॉटेलां फोडलीं तशेंच बारीक बारीक खूब चोऱ्यो जाल्यो त्या खातीर आमी एक निवेदन दिलां की भितर की म्हापसा मार्केटान ते चोऱ्यो जाता पळय तेजेन कितें तरी नियंत्रण पुलिसांनी दिवचें आमी 3-4 मागण्यो केल्या तेंचे कडेन एक म्हणजे रातच्यो पेट्रोलिंग वाडोवपाचें सबंद दीस एक पेट्रोलिंग आसचें पुलीस प्रेजन्स आसलो काय चोरयोचे इन्सिडंट्स कमी जातले तशेंच दुसरी आमची मागणी आसली की फ्रायडे मार्केट आसा पळय त्या दिसा खूब पीक पॉकेटिंग जाता तशेंच चेन स्नॅचिंग जाता त्या खातीर ते दिसा फ्रायडे मार्केटाक स्पेशल पेट्रोलिंग आसचें पुलिसाचें जेणे करून पुलिसाचें प्रेजन्स दिसलें काय ते चोर आसात ते चोरी करपाक वयचे ना आनी एक आमचो एक मागणी आसली की जे मार्केटाचे जे मेन गेट आसा पळय आनी जे मेन रोड आसा मार्केटाचो थंय प्रॉस्टिट्यूट्स रावतात मार्केट हे फॅमिली प्लेस हांगा लोक शॉपिंगेक येतात बायलां भुरग्यांक घेवन शॉपिंगेक येतात थंय अशे लोक जे प्रॉस्टिट्यूशन चलपाक जायना ही खूब लाजीरवाणी गोश्ट म्हापशा खातीर की मेन रोडाचेर अशे सकाळचे सांजचे आनी दनपारच्या टायमार प्रॉस्टिट्यूट्स लावतात तेजेर बेगींतल्या बेगीन हेंच्यांनी एक्शन घेवपाक जाय अशें आमकां दिसता कित्याक सांग जे अशें फाल्या दिसांनी एक इन्सिडंट जाल्लो की अशी बऱ्या घराण्यांतली खंय चेडवां बायलां रावतात तांकां वायट नदरेन लोक पळयतात अशें जावचें न्हू अशे इन्सिडंट्स परत जावचे न्हू म्हणून आमी मागणी केला की जेंचेर एक्शन जावंक जाय तशेंच जे बारीक बारीक बाजारांत चोरयो जातात पळय जावं कितें तेजेर एक्शन घेवची आतां हे एक तुमकां सांगूंक सोदता की एक कित्याक जाता की आमचो डावट आसा की जे भायले जे आतां क्रिसमसाच्या टायमार डेकोरेशन घेवन जे येतात पळय ह्या म्हयन्यान स्पेशली ह्या म्हयन्यान आमच्यो चोरयो मार्केटांतल्यो खूब वाडटात कित्याक भायले जे वेंडर्स म्हण येतात पळय ते अख्खो दीस वेंडर म्हण आसता रातच्यो तेच चोरयो करतात आतां आयज जी चोरी जाला पळय शांतालू हॉटेलान तर ताका आयज पुलिसांनी धरलो सुद्दां एकट्याक एक एक्यूज आसा एकटो तो त्याच ग्रुपांतलो अशें आमकां डावट आसा हेजेर पुलिसांनी परत एक्शन घेवची अशी मागणी करता तशेंच तुमच्या माध्यमातून मुन्सिपाल्टीक सांगूंक शकता की मार्केटान CCTV कॅमेरा आसात पळय ते खंयच चलनात म्हणजे थंय CCTV कॅमेराची अत्यंत गरज आसा सगळे मेन मेजर पॉयंट्स आसा मार्केटांतले पळय ते CCTV बसोवचे अशें तुमच्या माध्यमातून मुन्सिपाल्टीक मागणी करता हांगा म्हापसा बाजार वेपारकारीक रिप्रेझेंटेटिव्ह हांगा आयिल्ले आतां आमचो आतां हाय ट्युरिस्ट सिजन चालू आसा क्रिसमस सामको लागीं पावला सो खूब कडेन देर इज सेल ऑफ सम आयटम्स आनी ताका लागून खूब येरादारी वाडला सो दे वर रिक्वेस्टिंग फॉर द पुलीस प्रेजन्स so we have told them along with the PS Sitakan that we are going to install a fixed point 24/7 at the market and they were requesting on Friday जेन्ना बाजार भरता आनी extra staff घाल म्हणून सांगला I have assured them we will put extra staff we also have opened a WhatsApp group तातूंत तांकां सांगला इन केस पुलीस थंय ना जाल्यार तुमी डायरेक्ट त्या ग्रुपार घालात आनी म्हाका फोन करा म्हणून सांगला आनी कितें इलिगलिटीज तुम्ही स्वता दोळ्यान पळयता जाल्यार बिफोर गोईंग टू मिडिया एक तरी आमकां एक फोटो धाडा सो दॅट वी कॅन करेक्ट इट एंड वी कॅन टेक ए लिगल एक्शन ऑन दोज ऑल बाजारकर वर व्हेरी हॅपी एक चोरी जाल्ली ती चोरी जाली ती पासून आमी ऑलरेडी एक्युजाक हाडला आनी वी वील ऑलरेडी FIR घातला सो चोरी जाता ते वी डिटेक्ट करता बट हॅज अ मॅटर ऑफ प्रिवेंशन चोरी जावपाक जायना म्हणून आमी फिक्स पॉयंट घातला इन युनिफॉर्म so with these extra measures the barik चोरी जाता त्यो पासून कमी जातल्यो